15 दीस पैली आम्ही पीडब्ल्यूडीचे जे हायवेचे इंजिनियर आसा चीफ इंजिनियर गुप्ता म्हणून ताका आम्ही शिवसेने मार्फत एक लेटर दिले म्हणजे मेमोरेंडम दिले ताका आम्ही रिक्वेस्ट केले की ग्रीन पार्क ते पत्रादेवी जे हायवेचे चौपदरीकरणाचे काम चालू आसा फोर लेनिंगाचे काम चालू आसा थंय ज्या ज्या कडेन डायवर्जन आसा ज्या ज्या कडेन खणून दवरला थंय कितें तरी सुरक्षा वेवस्था करची म्हणजे जशें डायवर्जन हे बोर्ड तांणी फक्त नांवा खातीर म्हणजे आमी म्हणटा पळय ते पुजा करता मम करता तशें फक्त हातल्यान मम करता तशें नांवा खातीर म्हणून ते धाकटेचे बोर्ड लायिल्ले आसा ते वाऱ्यान घुंविल्ले आसा हेवटेन तेवटेन जेन्ना रातचो आनी स्पेशली पावसान एक मनीस जेन्ना ह्या रोडान येता जो सदचो सुद्दां मनीस आसत जाल्यार ताका ते डायवर्जनाक कळना आनी लास्ट मुमेंट तो त्या जे रोड सोपिल्लो आसता थंय व्हरून गाडी मारता आनी अशे विविध भागांत म्हणजे पेडण्या भागांत तर कितले जाण मेल्या हाज्या खातीर की आनी बोर्ड लावंक ना म्हणून खूप जाण मेल्ले आसा अशें आसतना सुद्दां सरकाराक जाग येना हो जो कॉन्ट्रेक्टर आसा एमव्हीआर म्हणून तो सरकाराक मात्तूय भिना आनी एका सुद्दां सरकाराच्या अधिकाऱ्याक तपासतात ना की ताका वचून सांगचे आमी कितल्यादां विनवणी केली म्हणून आज आमी हो रोड हाडिल्लो आसा हांगा जो कन्सर्न तांचो मनीस आसा ताका आमी व्हरून प्रत्येक पॉयंट दाखोवपाचे आसा की खंयच्या खंयच्या पॉयंटार कशी परिस्थिती आसा ती तूं पळय म्हणून कारण हांवें फाटी सुद्दां एक पत्रकार परिशद पणजे घेतिल्ली तेन्ना पत्रकारा मार्फत म्हणजे मिडिया मार्फत हांवें सांगिल्ले सीएमाक सांगिल्ले की तूं ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर माविन गुदीन आनी पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर दिपक पावसकार हे तिगूय जाण स्वता ड्रायव्हिंग सेल्फ ड्रायव्ह गाडी करून रातचे पावसान तांणी ग्रीन पार्क ते पत्रादेवी वचचे मागीर तांकां कळटले की लोक कशे डेली प्रवास करता ते कारण जीव धोक्यान घालून लोक थंय प्रवास करता आनी म्हाका दिसता सरकाराक लोकांची पर्वा ना कारण जशे सरकारान कोविड टायमार त्या हॉस्पिटलांनी रातचे 2 ते 6 जायसर लोकांक मारले तशे ह्या रोडार म्हाका दिसता आतां लोक सरकार जे आसा ते लोकांचो बळी दिवंक सोदता अशा सरकाराचो हांव निशेध करता आनी फक्त ड्रामा करता कित्याक काल परवा हांवें पळयले मिनिस्टर येता आनी कोण येता आनी ते प्रत्येक थंय म्हणून कोलवाळे खंय जंक्शनार वता आनी खंय वता आनी फक्त फोटो मारपाचे आनी ड्रामा करपाचे काम करता हो जो दिपक पावसकार आसा जो पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर आसा ताणें काल सुद्दां म्हणिल्लें आसा की आपूण खंय करून घेता केन्ना करून घेतलो कितल्या लोकांचे बळी दितकच हो दिपक पावसकार करून घेतलो ते म्हाका कळना हो म्हाका म्हजो प्रश्न आसा त्या दिपक पावसकाराक की तूं कितले बळी घेतकच ह्या रोडाचे काम वेवस्थीत करून घेतलो ते गोंयकारांक आतां ताणें सांगपाची पाळी आयल्या. प्रमुख मागणी कितें आसा तुमची? आमची प्रमुख मागणी आसा ज्या ज्या कडेन आतां सकयल सुद्दां तुमी पळयशा जाल्यार एका सायडीन कॉन्क्रिटीकरण केल्लें आसा दुसऱ्या सायडीन ओणके आसा अशे ज्या कडेन आसा थंय बॅरलां लावन ताजेर टेपींग करचे कारण बेश्टी बॅरलां सुद्दां लायत जाल्यार लोक थंय आपटून पडटा ज्या ज्या कडेन डायवर्जन आसा थंय व्हडलो पत्रो मारचो आनी ताजेर टेपींग करचे फ्लोरसंट टेपीचे जेणे करून जो 200-300 मिटरार जो गाडी घेवन येता ताका काळकान सुद्दां आनी पावसान सुद्दां ते स्पश्ट दिसूंक जाय की थंय डायवर्जन आसा अशे विविध कडेन जे सुरक्षा वेवस्था आसा ती ताणी करूंक जाय. पयर हांगा सुद्दां काम करता आसतना 4 रस्त्यार वयल्यान कॉन्क्रीट पडले आनी एका गाडयेचेर ते पडिल्ले आसा आनी देवा सोयगोयकारान ते गाडयेचेर पडले समज तो बायकान आशिल्लो 2 व्हिलरान आशिल्लो जाल्यार कितें तरी वायट अशें घडपाचे दुर्दैवी घडपाचे ते घडूंक ना कित्याक बोडगेश्वराचो आशिर्वाद आशिल्लो म्हणून ते घडूंक ना पूण हांव सांगूंक सोदता की अशी दुर्घटना जेन्ना जाता वयल्यान तो तांचो पीआरओ ताणें ताका दुसऱ्या दिसा गाडी रिपेअर करता म्हणून आपयलो आनी ताणें फोन करता ताका खंय म्हणटा तो तुका खबर आसा मरे आपूण डेप्युटी सीएमाचो मनीस म्हणजे अशें हे चलिल्ले आसा. हांव ऑन रिकॉर्ड हे सांगूंक सोदता जाय जाल्यार त्या भुरग्याकूय तुमी विचारचे ताणें म्हाका फोन करून सांगिल्ले आसा की तो म्हणटा आपूण डेप्युटी सीएमाचो मनीस आपले तुमी कांय करूंक शकना मागीर ताज्या बापायक आनी कोणाक व्हडल्या मिनिस्टराक फोन करचो पडलो आनी ते काम करून घेवचे पडले अशें दुर्दैव हे गोंयकारांचे आज जाल्ले आसा हे जे सरकार आसा तो कोणाकूच किंमत दिना. टायम लिमीट दितात आमी पयली तांकां 10 दीस टायम लिमीट दिली पूण तांणी कांयच करूंक ना म्हणून आज आमी हो रस्तो हाडयला आनी हांवें तेन्नाय सांगिल्लें आमी लोकांक त्रास दिवचे ना आमी हायवे हाडोवचे ना किंवा रोड हाडोवचे ना लोकांक कित्याक त्रास आमी कॉन्ट्रॅक्टराचे कामूच हाडयतले म्हणून आमी तांचे आज काम हाडूंक हांगा आयिल्ले आसा आनी तांकां पयली अल्टिमेटम ऑलरेडी दिला आतां ताजो जो पीआर आसा तो पळय आनी कितले दीस दिता पूण ताजे आमी आयकून घेवपाचे ना आमी तांकां आज पॉयंट दाखयतले आनी आमी फॉलोअप करतले. आतां सध्या ऑन स्पॉट स्पॉटाचेर कोण येता म्हणला कोण उपस्थित आसा खंयचे आतां येता म्हणला आमी रावल्या ताका येता म्हणला ना तो म्हणसर काम चालू जावचे ना जो मेरेन तो येना. तुमी आतां काम आडयल्लें आसा आयच्या दिसा खातीर तुमी काम आडयलें पूण जो पर्यंत तेंचे
टेपिंग बीन करपाचे काम आसा सो ते कंप्लीट जायना तो पर्यंत तुमी काम आडोवनच दवरतले ना पूण आडोवन आमकां हांगाच रावचे पडले न्ही जशे ते फार्मर बशिल्ले आसा बॉर्डरीर तशे म्हण आमी कितें आमी पयली पीडब्ल्यूडीक दिल्ले आतांय जर जाग येना जाल्यार तो कोण तांचो प्रतिनिधी येता ताजे कडेन आमी उलयतले तोय आमकां कितें तरी टायम दितलो ताज्या उपरांत आमी हांगा परत आडयतले आमी तांकां जो मेरेन ते काम जायना आनी आडोवच्या पेक्षा आमी कितें म्हणटा जो प्रतिनिधी येतलो न्ही आमी फॉलोअप करतले हाका आनी बोर्ड लायल्या काय ना ते पळयतले पूण अजून व्हडलो तसो पावस चालू जावंक ना तो जावच्या पयली तरी बोर्ड लावन आमी घेतले सुभाष किलकर वायस प्रेसिडेंट शिवसेना आमी हांगासर आयज हो जो काम कॉन्ट्रेक्टर एमयूआर काम करता तेजे काम आमी हांगासर स्टॉप केल्ले आसा आमी गेले 8-10 दीस पयली एक प्रेस घेतलेली पणजे जशे आमच्या अध्यक्षान सांगला त्या प्रमाणे आनी प्रेस घेऊन आमी तेका सांगलेले की हांगासर ग्रीन पार्क हॉटेल ते पत्रादेवी पर्यंत जे काम चल्ला हे काम म्हणटा ते एकदम एक तर सामके बरे क्वॉलिटीचे काम ना एकदम वायट क्वॉलिटी पाड क्वॉलिटीचे काम चाललेले आसा आनी त्यातले ते जे कामाचे जे बोर्ड लावपाक जाय किंवा सायन बोर्ड लावपाक जाय डायव्हर्जन बोर्ड लावपाक जाय हे अजिबात त्यांच्यानी सारखे बोर्ड लायल्ले ना थोडे कडेन लायला बोर्ड बोर्डाची सायज जी आसा ती एक 1.5 फूट बाय 1 फूट अशी सायज लायला त्या सायजीन लोकांक तेतून कांयच दिसना एक तर बायकान जे वयता स्पेशली जे बारीक 2 व्हिलर घेवन जे आमचे भाव वयता तेंकां तर तो अजिबात बोर्ड दिसना आनी हे बोर्ड तेंच्या तुमी मुद्दम तेजे विज्युअलायज विज्युअल्स घेवं शकता हे बोर्ड कशे आसा लायला ते रॉंग डायरेक्शनान लायला थोडे कडेन बोर्ड ते पडला ते सारखे फिक्स केल्ले ना अशे करून हे सगळे रोडाचे जे लोकांचो जीव घेतलो वयता हो सामको एकदम वायट हेजे आसा आयज हो एमयूआर जो कॉन्ट्रेक्टर आसा हे कॉन्ट्रेक्टरान प्रत्येक ठिकाणी जो जे लोक हांगासर एक्सिडेंटान मेले हांव मुद्दामून सांगूंक सोदता की जे लोक मेले तेंकां खंयच्याच मनशांक तेंच्यांनी कॉम्पेन्सेट केल्ले ना हो एकदम वायट गजल आसा आयज ज्या लोकांनी आपलो फॅमिली मेंबर तेंचो लॉस जालो जो मनीस आपलो जीव दिलो त्या खंयच्याच मनशाक तेंच्यांनी आयज कॉम्पेन्सेट केल्ले ना ही व्हडली घटना जावन आसा गोंयांतली आनी हांव आमच्या गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक सांगूंक सोदता की आयज हे जे लोक आपलो जीव दिल्लो आसा ह्या रोडाचेर त्या लोकांच्या जीवाचे जीव घेऊन तुम्ही तेंका कितें आयज तेंच्या फॅमिलीक तुम्ही दिल्ले आसा हे तुम्ही जाहीर करचे कारण लोक आयज जो अशें म्हणटा की मेलो तो गेलो ह्या तत्वाचेर आयज हो सरकार चललेलो आसा आनी हे अतिशय म्हणटा ते निषेध करपाची गोष्ट आसा म्हणून हांव ह्या सरकारचो निषेध करून जे आमचे भावांनी हांगा जीव गेलो ज्या रोडाचेर तेंच्या ह्या कॉन्ट्रेक्टराच्या मिस्टेकीन गेलो तेंका बेगीतल्या बेगीन कॉम्पेन्सेट करचे अशी हांव ह्या आयच्या रोड ब्लॉकाच्या हेतून मागणी करता चीफ इंजिनियराक लेटर केल्ले आनी तेका सांगलेले सेफ्टी मेजर्स हे घेवपाक जाय लोकांच्या जिवाचेर खेळोन काम करपाचे ना कित्याक लास्ट इयर सुद्धा अशेंच जालें आनी हेका लागून कितलेशेच लोकांचे जीव गेल्लो आसा आनी कितलेशेच जाण हँडिकॅप जाल्ले आसा तर आमी चीफ इंजिनियराक लेटर करून सांगले आनी 15 तारखेक आयज एक 15 दीस जाल्ले आसा आनी 15 दिसांचो टायम दिल्लो आनी चीफ इंजिनियर आमकां सांगलेले आपूण तेका सांगता आनी ते करून घेता म्हणून आमकां मेन कितें जाय आसलें तर जे हांगा डायव्हर्शनां केल्यात थंय वेवस्थीत
व्हडले बोर्ड लावन म्हणजे एक 100-150 मीटरा वयल्यानूच ते दिसपाक जाय, रातचे पावसान सुद्धा ते कळपाक जाय, हे पद्दतीन डायव्हर्शन बोर्ड मारपाक जाय असे सांगलेले. तर चीफ इंजिनियर आमकां सांगले ते करून घेता म्हणून, पण आज 15 दीस जाले अजून काय जाल्ले ना. आणि मिनिस्टर्स जावं हांगासले एमएलएस हांगा येऊन फक्त सांगतात की हे करून घेतले आम्ही, ते करून घेतले, पण आज पासून त्यांच्यानी सुद्धा काहीच करून घेतलेलं ना. म्हणजे मला असं दिसतं की मिनिस्टरांक सुद्धा तो कॉन्ट्रॅक्टर आहा पण एमबीआर तो भीक घालिना, म्हणून आज आमकां हांगा रस्त्यार येवचे पडले. कित्याक जे मिनिस्टरांक सुद्धा ऐकना म्हणजे हो कोण तरी जाल्लो आसा. तर हे सगळे पळोवन आज गव्हर्नमेंटाक सुद्धा एक हे जावंक जाय की त्यांच्यानी त्याचे एक्शन घेऊक जाय. असले कॉन्ट्रॅक्टर जे लोकांचे जीव घेता आणि हे आमचे सरकार त्याला पळत असा, जर हे सरकारकू आमच्या लोकांच्या जीवाचे काहीच पडले ना असे दिसता. खरे जे गव्हर्नमेंटान त्याचे काम बंद करूक जाय. हा मिलिंद गाव जनरल सेक्रेटरी गोवा. अरे बाबा छत्री खंय दौरलाय रे. घंटे असं घेतलं.